आमचो तूं करताय आमचे मोदेचे सूख धाडटाय हो मोग ओळखून दीन वास दाखोव आपलेच जिवीत तुका भेटूंक तुझे कुटुंब एकठांय जाता आवाज विश्वास मोग उचारता तुझे कुटुंब एकठांय जाता आवाज विश्वास मोग उचारता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो आयज आमी भाग्यवंत पेद्रू आणि पावलू धर्म दूत हांची दोबाजीक परब समरमतांव. प्रवेश गीत अशें म्हणटा, हेच ते मनीस रोगता मासाच्या ओसोक सोयंबाचे आपले रोगत वारोवन पवित्र सोबा ताणीन रोयली. सोम्यांच्या कोश्टांची काल्च ते पियेले आनी जावंक पावले देवाच्या मोगाचे. म्हजे पडीन आनी भावनो, तुमकां माये मोगाचो योकार ह्या मिसान फेस्ताच्या वांटो घेवंक. आनी जशे भाशेन पेद्रून आनी पावलून मागण्यांतल्यान जेजूक एकवटोन ताच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान साक्षी दिली, तेच भाशेन आमी दिवंक जाय, दिता आनी दिवंक ना जाल्यार आमच्या पातकांचें बोगसणें मागून आतां आमी सगळीं जाणां हात जोडून म्हणया, हांव पातकी सोरपोदिदाद देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोदिदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Krista kakut ko, Krista kakut ko, Somya kakut ko, Somya kakut ko. Tacia ishta sonsare sorves moradeva sorgi charaya sorpot vedar
मागुया. सोरपोद्वेदात देवा, भाग्यवंत पेद्रो आणि पावलो तुझ्या दोरमदूतांची दोबाजीक परब समारंभूंक आमी आज संतोषान एकठांय जाल्या. तांच्या मुन्यारपणा वरवीं पवित्र सभेचे सुरवेक भावार्थांचे देणे तुवें तिका फावो केले. तांची शिकवण आमकांय सदां आनी सर्वांत पाळूंक तूंच आमकां गोटाय दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. धर्मदूतांच्या इतिहासा बेलें वाचप. त्याच काळार पवित्र सभेचे थोड्या वांगड्यांक हेरोद राजा पिडापेट दिवंक लागलो. जाकोबाक जुआवाच्या भावाक ताणें तोशादीन जिवेशें मारलो. हें जुदेवांक मांडलें म्हूण पळोवन ताणें पेद्रूकूय दवरूंक लायलो. हें फूग नासलोल्या उंड्याच्या परबेच्या दिसांनी घडलें. पेद्रूक दवरलो, बंदखणींत घालो आनी चोगां चोग शिपायांनी ताका राखचो म्हूण हुकूम घालो. पास्काचे परबे उपरांत परजे मुखार तो पेद्रूक उबो करूंक सोदतालो. पेद्रू बंदखणींत आसलो तितलोय वेळ पवित्र सभा ताजे पासत थांबून आसतना देवाक मागणी करताली. हेरोद पेद्रूक परजे मुखार उबो करूंक सोदतालो त्या दिसाचे आदले राती पेद्रू दोगां शिपायां मदें न्हिदलोलो आसलो. ताका 2 सांकलींनी बांदलोलो आनी पारेदार बंदखणीचें दार राखताले. ओचितूच थंय सर्वेस्पराचो दूत उबो जालो आनी तें कूड उजवाडान भरलें. पेद्रूच्या बुजाचेर हात मारून देवदूतान ताका उठयलो आनी म्हणलें, बेगीन उठ. थंयचे थंय ताजे हातांच्यो सांकली भुंय पडल्यो. तेन्ना देवदूतान म्हणलें, तुजो पोटो बांद आनी तुजे वाणूक घाल. पेद्रून तशें केल्या उपरांत देवदूतान ताका म्हणलें, तुजें आंगावलें घाल आनी म्हजे फाटल्यान ये. पेद्रू ताजे फाटल्यान गेलो, पूण दूत सांगतालो तें खरेपणी घडटा म्हूण तो नकलो आसलो, कित्याक तें एक सोपोन म्हूण तो चिंतालो. पाऱ्याचो पयलो आनी दुसरो जागो उतरून शारांत पावयता त्या लोखंडाच्या दारवाट्यांशी ते पावले आनी तो आपशींच तांकां उक्तो जालो. भायर सरून ते एक आख्खो रस्तो चल्ले आनी थंयचे थंय देवदूतान ताका सोडलो. तेन्ना सोयरानार येवन पेद्रून म्हणलें, सोम्यान आपल्या दूताक धाडलो आनी हेरोदीच्या हातांतलो आनी जुदेवांच्यो लोक रावतालो तातूंतलो म्हाका वाटायलो म्हूण आतां म्हाका खरेंच कळोवन आयलें. देवाचें उतर हें. देवाचें वळखार. आमचो जबाब जातलो, सगल्या म्हजे आकांतांतलो सर्वेस्पर म्हाका निवारता. म्हणया, सगल्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पर म्हाका निवारता. सगल्या वेळा सर्वेस्पराक दिन वाचतलो. ताची स्तुती सदांच म्हजे वंठाचेर आसतली. सर्वेस्परा सवें म्हजी वतम्याक ओडवीक मेळटा हें आयकून कालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब, सगल्या म्हजे आकांतांतलो सर्वेस्पर म्हाका निवारता. म्हजी सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका थाळ्यान सगळें ताजें नांव वखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदता तो म्हाका जाप दिता आनी सगल्या म्हजे आकांतांतलो म्हाका निबारता. जबाब, सगल्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पर म्हाका निवारता. ताजेर दोळे लावन रावात.
तुमी संतोषान मुरगोटल्यात तोकली पोंदाक घालून तुमकां कधीच घोडचें ना. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगल्या आकांतांतलो ताका निबारलो. जबाब सगल्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पर म्हाका म्हाका निवारता. निवारता. ताजे सेवकां भोंवती बेड्डो घालून सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड ताजे गोपान आसरो सोदता तो मनीस बागी. जबाब सगल्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पर म्हाका निवारता. बागेवंत पावलून तिमोथाक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या, हांव आतां भिजयलोली बोळी कसो आसां आनी म्हजो जीव एकदम लागीं पावला. हांव बरें झुजलों. धांवची आसली ती वाट हांवें धांवन काडली. हांवें सांबाळलो. शेकी म्हाका दवरलेलो आसा तो प्रामाणीकपणाचो मुकूट सोमी सोड नितीवंत मनसूबदार त्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाकाच न्हय पूण ताच्या आसण्याक ओतरेकता तितल्यांकूय. पूण म्हजे उद्देशी शुभ वर्तमान पूर्ण परगोटणी जावचे खातीर आनी सगल्या विदेशांनी ती आयकुचे खातीर सोम्यान म्हाका आदार आनी घोटाय दिली आनी शिवाच्या तोंडांतलो म्हाका निवारलो. सगल्या नश्टांतलोय सोमी म्हाका वाटयतलो आनी आपल्या सोर्गींच्या राज्यांत म्हाका सोलामती पावयतलो. ताका मोहिमा सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलों आनी एमकोणाचे दारवोंटे तिचेर जोयत व्हरचे नात. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. फिलिपाचे सेजारियाच्या प्रांतांत येतोच जेजून आपल्या शिश्यां कडेन विचारलें, मनशाच्या पुताक लोक कोण सोदतात? आनी तांणी जबाब दिलो, कांय जाणां स्नान जातात जुवांव, कोण कोण एलिजा, दुसरी जेरमेयास वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तो तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमांव पेद्रून असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणलें, सिमांव जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोक्ता मांसान न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलें. तर हांवूय तुका सांगतां, तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलों आनी एमकोणाचे दारवोंटे तिचेर जोयत व्हरचे नात. हांव तुका सुर्गीच्या राज्याच्यो चावयो दितलो. तूं संवसारांत बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलोलें जातलें आनी तूं संवसारांत सोडशी तितलें स्वर्गार सोडलेलें जातलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीन भावनो, आमी जाणो की देवान आमकां रोचल्या म्हणून, पूण देव जेन्ना आमकां रोचता ताच्या मनांत आमचे पासत एक येवजण आसता. ते येवजणी प्रमाणे आमचें जिवीत आमी सारूंक जाय. पूण तें आमकां खूब फावटीं कळना. पूण कशें कळटलें? आमी पळयता की ह्या दोगांच्या
जिवितान पेद्रूच्या आनी पावलूच्या ते कशे आसलेले, ते देवान दिल्लें जें काम आसलेलें तातूंत ते एकदम उत्तम आसलेले. पेद्रू खारवी आसलेलो आनी तो मासली मारूंक जाणो आसलेलो. पावलू एक शास्त्री आसलेलो. तो जुदेव, फारिजेव आनी शिकलोलो. म्हणटत हे दोगूय जाण आपलो वावर कोत्ताले. पळयात, पेद्रू रातभर मासळी मारूंक गेलो पूण ताका कांयच मेळ्ळें ना. तो तोडीर येताना जेजून तांकां सांगलें पोत्तून घालात म्हणून तांच्यो रांपणी, तांच्यो जाळयो. तो म्हणूंक लागलो आख्खी रातभर आमकां मेळोंक ना. तो जाणो आतां आमकां कांय मेळचें ना म्हणून. पूण जेन्ना ताका जेजू सांगता आनी ते भाशेन तो कोत्ता तेन्ना ताका भरपूर मासळी मेळटा. तो थोटोकता, हांव खरेपणी पातकी म्हणटा तो ताका. वय, तुका हांव मासळी मारूंक शिकयतलो. कसल्यो मासल्यो? मनशांक धरूंक शिकयतलो. पावलू आपलो वावर कोत्तालो. जे कोण मोइजेसाच्या सुमूर्ती प्रमाणे जियेन आसलेले आनी वेगळेच तरी जियेताले तितल्यांकूय काडून उडोवंक तो सोदतालो आनी वावुरतालो. तितलेंच न्हय, जे क्रिस्तांव दामास्केक आसलेले तितल्यांकूय धरून तांकां काडूंक सोदतालो तो. आनी त्या वेळार असलो वावर कोत्ता आसतना जेजू ताका दिश्टी पडलो. जेजून ताका अणभव दिलो. ते मेरेन सान ताचें जिवीत सगळेंच बदल्लें. कित्याक जेजू म्हणूंक लागलो आतां तुका हांव शिकयतलो कशे भाशेन कश्टांतल्यानूच तुवें म्हजे सारको जावंक जाय आनी म्हजो वावर फुडें व्हरोंक जाय. म्हणून पळयात कशे भाशेन ताका आपोवणें आयलें पळय तें. दुसरें म्हणजे जेजू आमकां दाखयता कशे भाशेन आमी ताचो पाटलाव करूंक जाय. मागण्यांतल्यान तांकां मागणें करूंक शिकयता. ते तांकां विचारतात तेन्ना तो म्हणटा आमच्या बापा सुर्गींच्या, हें तांकां मागणें शिकयता. पावलू जेन्ना ताका असलें दर्शन घडलें की ना, तो 3 दीस उपास करूंक लागलो. रात दीस तो कांय करिनासलेलो, फकत मागण्यांत आसलेलो. हे भाशेन जेन्ना आमी मागण्यांत रावता तेन्ना देव आमकां आपली येवजण कितें आहा पळय ती दाखयता आनी फुडें पावलां मारूंक तो शिकयता. पळयात, पेद्रूक ताणें विचारलें आनी तुमी कितें म्हणटात? पेद्रून जबाब दिलो, तूं क्रिस्त जिवे देवाचो पूत. आनी ताका म्हणटा तो तुजेर भावार्थ तुजो एक खडप कशें, ताचेर हांव ही बुन्याद म्हजे सोबेची बांदतलो आनी तुका अधिकार दितलो. पावलू मागण्यांत रावल्या उपरांत ताका आनानियास येता आनी सांगता तूं जेजूचो कार्य फुडें व्हरतलोय पूण तुका खूब कश्ट लोक सोंसचे पडटले. आनी ताका बावतिजम दिता. तो जेजूच्या जिवितान भरोन येता आनी मागीर फुडें कितें म्हणटा तो, हांव न्हय पूण क्रिस्त म्हजें सवें वावुरता. हे भाशेन आयच्या वाचपांनी आमकां सांगलां कशे भाशेन जेजू तांच्या जिवितान येवन कितल्योच मिलाग्री कोत्ता. आमी पळयता जेन्ना पेद्रू सांकळ्यांनी बांदून भितर आसलेलो बोणकोणींत, ताचे दोनूय बाजूक शिपाय आसलेले, भायल्यान शिपाय आसलेले आनीक थिंचूर फुडें शिपाय आसलेले, कितलेच शिपाय ताका राखताले. कित्याक लागून? हेरोड जुद्यांक बरो शो करूंक सोदतालो. तांकां ताचे फुडें ताका मारून उडोवंक सोदतालो. हे परी क्रिस्तांवांक काडून उडोवंक सोदतालो. पूण तशें घडोवंक ना. कितें जालें? हेर लोक ताचे पासत खोतकोतीत मागणी करूंक लागले आनी तांच्या मागण्यांतल्यान जेजून ताका सुटका दिली. आनी आमी पळयलां कशें हे मिलाग ताच्या जिवितान घडटा. त्याच प्रमाणे कितले पाटी पावलूकूय बरोच मार दिल्लो, इतलो मार दिल्लो की मेला म्हणून ताका भायर शारांतलो उडयल्लो. आनी ते सगळे ताचे क्रिस्तांव भाव येतात आनी ते आयल्या उपरांत ताका गोठाय मेळटा. तो उठ्ठा आनी पोत्तून शारान वता. भियेन आसतना पोत्तून तांकां देवाचो मोग दाखोवंक लागता. तांकां वायट करना तो, तांकां सगळें बरेंपण करता. हे भाशेन ह्या आमच्या दोगां आपोस्लांनी
आमचे जेजू कशे भाशेन साक्षी दिवंक जाय तें दाखयलां आनी तांच्या ह्या भावडाताचेर हे बुन्यादीचेर जेजून ही आमची इगोर्ज मात वळयलेली आसा. आतां आमी सगळीं जाणां ते इगोर्जेंत भर घालता कशे भाशेन आमच्या भावार्थांतल्यान. आमचो भावार्थ खूब फावटी दोगमोगता. केन्ना दोगमोगता? जेन्ना आमचे संकश्ट येतात, जेन्ना आमकां दिश्टी पडना. कशें दिश्टी पडना म्हणजे भावार्थान फुडें पावलो मारूंक आमी नकळो त्या भाशेन आमी दोगमोगता. त्या वेळार अदीक ताका उलो मारीत तर देव आमकां पावतलोच आनी तो आमकां तातूंतली निवारतलो, ताचे गोठायेन बसतलो आनी ताका साक्षी दिवंक आमकां तो फुडें पावलां मारूंक मदत करतलो. हे भाशेन तो आमकां मदत करताच. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी बागेवन फ्रांसीस शेवेरे सारकीं सदांच तयार रावंक जाय. जेन्ना तो आमकां आपयता आमच्या घरादारांनी ताका साक्षी दिवंक, ताचो मोग परगटूंक, तेन्ना आमी भिवची न्हय. उतरांनी, कोन्यांनी आनी चालींत जेजूक एकवटोन सगळो वावर आमी करया. आनी ताका लागून सदांच रातची 5 मिनट, सकाळची 5 मिनट ताचे बरोबर सारया. ताका एकवटोन रावलें की ना बाकीचें सगळें तो सोंपेपणी आमकां शिकयतलो. नाजाल्यार आमकां खूब त्रास जातले आनी आमी बेश्टीच भोंवतल्या करतल्या आनी बरें आसचें ना. पूण ताका तर एकवटोन रावत सगळें बरें जातलें. आमचे हात अशें उंटयेन दवरया, दोळे बंद करया, पाट स्ट्रेट दवरया. प्रत्येक सुस्कारान आमी जेजूक एकवटोन रावया आनी सगळें आमचे भितर आहा तितलें जेजूचेर दवरया. बरें वायट पोजडें कितें आहा तितलेंय आनी तो आमकां तातूंतली सुटका दितलो. बरें पळय तें अदीक बरें करून काडटलो आनी हे परी आमी ताचे गोठायेन भरून येतल्या. ताका एकवटोन हो वेळ आमी सारलेलो आसा. तर ह्या वेळार आमी दोळे उक्ते करून आमचो भावार्थ उच्चारुया. सोतमानता देवाक, सोरपोदीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेंत हान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलिल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सगळीं आमची त्या सामोनान दवरया आनी आमच्या संवसारा पासत आमी मागया. हे कोरोना वायरस वाडत आसा. थोडे कडेन उणें जाल्लेलें आसा म्हणटात, पूण आमी ह्या दिसांनी परतून आयकता की लोक परतून तातूंत पडत आसात. तर देवान आमकां सुटका दिवची आनी आमकां निवारची म्हणून हे मागणें आमी म्हणया. सोरपोदीदारा आनी काकळुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना वायरस पिडे खाल कोश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागोवंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणदायीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी बेठवणी वरवीं आमचें सगळेंच जिवीत जशे भाशेन पेद्रून आनी पावलून जेजूक भेटयलें तेच भाशेन आमी भेटोवया. तुझ्या पोवितोल्या मुखार
Jesuचे सोले आमेन. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपुदेदाद देवा बापाक मानता तसलीं जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवंक काडल्यान त्या जाणा वरवीं भाग्योन दोर्मदुतां पेद्रूची आनी पावलुची खोतखोतीत विणवणी तुजे मुखार पावूं. तिचे वरवीं बरे खरे भक्तीन मोगान आनी काळजाच्या एकवटान ही भेटवणी करून तुका मानता तसलीं जावन आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोदेदार आनी सशनांच्या देवा, सोर्वकाली आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. संतोश भरीत काळजाच्या उमाळ्यांनी तुज्या महादौर्मदुतांक वंदिता आमी. पेद्रून बावार्थ उचारलो सगळ्या वतीं पावलून त्याच बावार्थीची आमकां दिली समजोणी. पेद्रून इस्रायलाच्या विस्वासी हिंडांतली घडोवलेली पवित्र सभा चलयली आनी चरयली. पावलून तुजो ताळो पोरसांक आयकोसो केलो आनी सगल्या लोकांक शास्त्री आनी गुरू तो जालो. वेगवेगळे तरेन आपआपल्या आपोवण्या परूय क्रिस्ती कुटुंबांत ताणें राष्ट्रांक एकठायली. शेकी त्याच भावार्थाक रोगतान साक्षी दिली तांणी आनी विस्वासी चाकरांचें इनाम जोडलें दोगांयनी. ह्या खातीर स्वर्गार सगळो उल्हासता आनी संतोशान तांची किर्ती गाजयता. आनी दिवतां भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा, ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी साशणीक करोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगोटुया. Sumia Jesu ami omudo kata ani hikashit le pieta title body to voi bovanie sor ami tu
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडोनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत तुमकां मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माय सांगाती तिचे पती भाग्यवन झुजे भाग्यवन दौरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर पेद्रू आनी पावलो सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. खोतखोतीत मागणी आमी सगलीं जाणां कोत्ता आनी ह्या वेळार सगलीं आमची इंतेसां मनांत धरून जेजूक एकवटोन ताच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवचें उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी चोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दौरमदूतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घारे आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. भयणीनो आनी भावनो, जेजूक आमी आशेता आमच्या काळजांत घेवंक. तो आतां आमचे सवें ओत्मीकपणी येवच्याक हे मागणें आमी ताका म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणी तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिलो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Soy prítimo quasta, toi deva cirasa. Soy prítimo quasta.
घे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें. तुवें तें म्हाका दिलां, तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा, तुजे पवित्र सभेच्या एकवटांत आमकां आमच्या गोवण्यां बरोबर जेजूच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतला आनी ताची कूड आनी रगत आमी शेवल्यांत. ह्या संस्काराचे गोठायेन आनी बागयोंत पेद्रूचे आनी पावलूचे विणवणेंत सदां तुजे पवित्र सभेचो एकवट सांबाळूंक आनी तुवें विंचलोल्या गोवण्यां खाल तुका विस्वाशी रावंक आमी आतां भास दितां आनी ही भास पाळूंक तुजी कृपा मागतां. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. परबीं तुमकां सगल्यांक ह्या फेस्ताची, पेद्रूच्या आनी पावलीच्या ह्या संभ्रमणेच्या दिसा आमी तांची मदत आनी विनंती मागता. आमकांय गोठायेन भरच्याक आनी जेजूच्या मोगाक आमी साक्षी जावच्याक. आतां आमी आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. आनी सोरपोदिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Pedro Xenia, Cornine Mloi, Ina Pasot, Morung Toyar, Ovis Mashi, Salia Shisar, Kitlo Jesu, Wiswas Teoloi, Ovis Shri Salia Shri Sar Kitlo Jesu Wiswas Teoloi Tu Kapida